घेतले आणि मनोज परब 7 महिन्यांनी परतो लोकांसमोर येयलो आणि प्रेस कॉन्फरन्सूय घेतले. हेजो पार्टीक कितपर्यंत फायदो काय लुकसाण कशें कितें पळयता? भारतीय जनता पार्टी ही मुखारलें विजन घेवन फुडें वता. ते टेम्पररी वेळ मेळटा तेन्ना काम करपाची पार्टी न्ही. पार्टी ज्या दिसा इलेक्शन जालें फुडल्या 5 वर्सांच्या इलेक्शनाचे विचार करता. कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक कार्यरत दवरता. विसो घेवन येवन कार्य करपाचें अशें भारतीय जनता पार्टीक ना. कार्य हें 24/7 आमकांय बी तेच शिकयल्लें आसा, शिकून आयिल्लें आसा आनी म्हणून हो पक्ष येदो व्हडलो वाडलो न्ही. तो मागीर मंगळबाई आसतले, मागीर आंबेडकर आसतले, सगळ्यांनी जे जे जितले जितले कार्यकर्ते आसात श्रीपाद नायक सारके आसतले, मागीर अनेक लोकांनी नांवां घेतलीं ना म्हणलें मागीर अशें न्ही. त्या वेळाचे आसतले सुभाष साळकर आसतले, गोविंद परबकर आसतले, मनोहर कितले जाण आसा नांवां घेतले जाल्यार म्हाका दिसता आनी एक तास तुमी तीच नांवां घेता. पण ते पुज्य आसात तांकां फॉलो, कारण तांच्यांनी त्या वेळाचेर उपाशी रावून त्या वेळाचेर मोटरसायकलीन सायकलीन कशें मेळटा तळागाळान वचून काम केलां न्ही. सो कार्य करत आसता ते तशेंच कार्य आसता. विजन आसपाक जाय देशा खातीर, विजन आसपाक जाय राष्ट्रा खातीर, विजन आसपाक जाय राज्या खातीर, स्वता खातीर न्ही.